हॅलो, हांव रमेश भोवी। हांव आहा अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर आनी तुमकां खबरूच आसतली कालच्यान पिटबुल सुणो एक 7 वर्साच्या भुरग्याक चावल्लेलो आहा। तेजें नांव प्रभास कलंगुटकर, प्रियंका आनी प्रेमानंद कलंगुटकर यांचो चेडो। आनी तेका इंजरी इतकी जाल्ली की तो वाटेक व्हरतना GMCन हाजिलून पयलीं गेलो, GMCन व्हरता व्हरता तो ह्या जालो आनी आयज तेजो अंतिम संस्कार केल्लो आसा। आनी जो सुणो इनवॉल्व आसलो ते पिटबुलाचो ओनर अब्दुल ख्वाजा म्हणून एका पोलिसांनी लास्टाक अरेस्ट केलेलो आसा आनी तेका कस्टडीन घेतलेलो आसा। आतां पळोवया फुडें कितके दीस तो तेका कस्टडीन दवरतले हेजी अजून म्हाका म्हायती ना। आनी जे भुरग्याची आवय ती बसून हांगा पुलीस स्टेशनाक कित्याक गेल्ली खबर ना, पुलिसान काय तेका आपोवंक नासली, पूण तिका हांगा पयल्ली गेल्लेली आसा आनी ती येवन कितें इन्क्वायरी करून तिका आतां पुलीस व्हॅनीन तिका घरा पावोवपाक गेल्लेले आसा। तेका घरा सोडलेले आसा आनी अब्दुल ख्वाजा एका अरेस्ट केलेलो आसा। आनी एक भुरगो खंय ना खंय कोणाचे जे केअरलेसपणा खातीर आतां कोणाक ब्लेम करपाचें कळना। एकटो ते ओनर आहा तेका काय तेजे आवयक, पूण हांगा हे मदीं भुरगो खंय ना जीव शेणलेलो आसा। आनी तशेंच हांवें म्हाजो फ्रेंडा वांगडा आमी स्कुलान त्या भुरग्याचें विजीट केल्लें आनी थंय आमकां कोणी आमकां इंचार्जान सांगलें की तो हालींच भुरगो कितें कॉम्पिटिशन कितें जिखलेलो काय आनी तेका कितें गिफ्ट प्रायज कितें दिवपाचें उरलेलें तेजें। आनी असो भुरगो शिकपाक बीन बरो कितें आहा सांगताले आमकां। आनी प्रायज घेवच्या पयलींच तो हांगासून लास्ट तेजें हें जालें हांगासर संवसारासून। आनी खुबशे पेरंट्सांक सांग सोदता की आपल्या भुरग्यांचे मातशें कॅर घेयात, असले सुणे आसतात ते तेंचे कडेन लायटली घेवं नाकात। आनी आतां पळोवया गव्हर्मेंट फाटीं तेन्ना असो स्टेटमेंट काडलेलो की आमी बॅन करता। हांव कोणाचे सुण्याचे ते लवर्स तेंचे अगेन्स्ट उलयना, पूण हांगासर खुबशे अशे आहा ते सुणे पाळतात हेका बरें हेका न्हू, तेंकां स्पेशल उपाशी बीन दवरता एग्रेसीव करपाक, एटॅक करपाक, अशे खुबशे हांगासर जागे। पूण आनी येदू हांवें असोच एक कमेंट घातलेलो की हांगासर खुबशे जाग्यार आसा तर तो कोण एनिमल लवर आहा तो मला तो तेंकां बरें ट्रेन केला ते कांय करिना, तुका काय खबर ना म्हणटा मनशा भशेनूच आसा। हांवें म्हाजें म्हणणें तशें ना, पूण हांगासर खुबशे कोस्टल बेल्टाक अशे आहा तेंकां उपाशी दवरता सुण्यांक जाल्यार पिटबुलाक आनी एग्रेसीव करतात, आनीक एग्रेसीव करतात तेंकां आनी ट्रेन करतात कितें कोणूय असो येयलो काय तेका सोडून दिवपाक तेंच्या हांगाचेर। म्हणून हेचेर गव्हर्मेंटान खंय तरी लक्ष दिवंक जाय आनी गव्हर्मेंटानूच हे पुलिसांक इन्स्ट्रक्शन दिवंक जाय, असले सुणे खंय आहा तेंची इन्क्वायरी करूंक जाय, तेंचे इंजेक्शनां दिला काय ना, आनी फुडें जर बँड आसा जाल्यार ते कशें ते हांगासर दवरल्या सुण्याक हेचेर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आहा। आनी असो जर इन्सिडंट फुडें आनी रिपीट जावंक ना, अशें खूब रिपीट जाला तरी गव्हर्मेंट आमकां खबर ना केन्ना स्ट्रिक्ट जातले आनी एक्शनां घेतली। आनी आशा करता अशें आसलें आमकां आनी आयकपाक मेळोंक ना स्पेशली धाकट्या भुरग्यांचे।